आयज तुमकां खबर आसतली गोंयान एक मोठी बोवा चल्लो तो म्हणजे नाल्लाक लागून। आयज BJP डबल इंजीन सरकार आहा तरी आसतना आयज नाल्ल इतलो म्हारग जाल्लो आहा तो पयलो हळू 40सांचो 50 जाले, 50 60 जालो, 60 70 जालो। नाल्ल हे आतां कित्याक लागून मेळना? नाल्ल हे खंय वयता सांगपाक जाल म्हणल्यार गोंयभर तुमी पळयता आसतले जर दर्यादेगेर वचत थंय आमच्या गोंयान खूब माड आसा, भरपूर माड आसा आनी माडाक नाल्लूय बी भरपूर आसा। तुमी पळयता आसतले उजगांव सारकेल्या वाठारान, फोंडा सारकेल्या दर्यादेगेर वचत थंय बेतल्यान म्हण तुमी सांवड्ड्यां भरपूर माड आसा। आनी तुमी पळयता आसतले गोंयान जर कोणूय घर सुद्दां बांदलो जाल्यार तेज्या दारान एक 10 तरी माड हे कंपल्सरी आसता। आनी नाल्ल म्हणजे आमचो कल्पवृक्ष म्हणजे हो देवाक लागून सद्या गणेश पुजन करतालो पयलो आमकां नाल्ल जाय पडटा आनी आयज हो वाडलेलो आसा। आनी आयज म्हाका दिसता हे नाल्ल खंय तरी एजंटांनी स्टॉक करून दवरलो अशें म्हाका दिसता। हेजेर सरकारान चडांत चड लक्ष दिवपाक जाय। हो नाल्ल कित्याक लागून म्हारग जाला आनी एक दलालांनी खंय स्टॉक करून दिला। आयज आमची परिस्थिती अशी जाल्ली आसा गोंयची की आमकां कर्नाटकान आनी महाराष्ट्रांच्यान नाल्ल हाडपाची पाळी येयल्ली आसा। ही कित्याक येयल्ली आसा? आमचो गोंयचो नाल्ल म्हणजे एक फेमस नाल्ल सामको तो आयज आमचो गोंयकाराचे एक नाल्ल म्हणजे हुमणे शिवार जायना। हुमण्याक गोंयकाराक सगळे घरान एक नाल्ल दिसाक तरी जायो। आयज म्हाका दिसता आमचो गोंयचो जो बरो क्वॉलिटीचो नाल्ल आसा तो खंय तरी भायर वयता आसतलो म्हणून आयज ही गोंयकाराची परिस्थिती अशी येयल्या की नाल्ल 50 60 70 रुपया खावचे म्हणून। आयज हांव BJP सरकारा कडेन मागतां हो नाल्ल तुमी हे चवथीक जाता तितलो लोकांक 30 रुपयान तर दिवचो अशी आमची मागणी आसा। कित्याक आयज लोकांची परिस्थिती ना 40 50 रुपयांनी नाल्ल खावचो। जेची भाटां आसा तो बावडो बिंदास नाल्ल काडून खातलो, जेची भाटां ना तेची परिस्थिती येतली की 50 60 रुपयांनी नाल्ल खावपाचो। अशें जावपाक जायना म्हणून BJP सरकारा कडेन मागता बा प्रमोद सावंता कडेन मागता की हो नाल्ल तुमी खंय एक सोसायटीन तरी हाडून दिवचो लोकांक। हो 30 तो 25 रुपयांनी नाल्ल दिवचो। कित्याक नाल्ल हो चड वाडलेलो ना, हो कोणी दलालांनी वाडयला तो आमकां खबर ना। त्या कोणी वाडयला पळय त्या दलालाकूच खबर आसतलो नाल्ल हो कित्याक वाडलो तो। कित्याक घरांनी लोकांले माड आसा, नाल्ल आसा, लोक वेवस्थीत जगता हे नाल्ला लागून। पूण जेजे कडेन माड ना तेजी आयज परिस्थिती बिगड जाल्ली आहा। इतले लागून सरकारा कडेन मागता नाल्ल 25 तो 30 रुपया हो चवथीक तुमी खंय सोसायटीन जावं गव्हर्मेंटा यार्डान हो लोकांक दिवचो, इतलीच आमची मागणी आसा।